नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आतां पळया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंय सरकाराचे ऑडिटींग ना जाग्यार पैशांचो जावं येता गैरवापर. म्हाले खापाल्यान उक्तायली शक्यताय. 190 अनुदानीत स्कुलां, 5 म्हत्वाच्या खात्यांचे ऑडिट रिपोर्टच ना. कितलीशींच वर्सां असोच चल्ला कारभार. पळयात रिपोर्ट. महादाई प्रकल्पाक थळाव्या लोकांचो विरोध. थंड करपाचे कर्नाटकाचे यत्न. कणकुंबीचे लोक पयली भशेन उलोवंक ना तयार. महादाई बचाव चळवळीचे नदरेन गजाल हुस्क्याची. पळयात प्रुडंटाचो ग्राउंड झिरो रिपोर्ट. गोंयांत पयलेच फावट सुरू जाली पुराय दीस स्कुलां. काणकोणा माशेचे निराकार हायस्कूल आनी पैंगीणचे श्रद्धानंद हायस्कुलान 8 वरां शाळा. भुरगीं आनी शिक्षकय उमेदीन. पळयात प्रुडंटाचो रिपोर्ट. काणकोणा बडसऱ्या वाट चुकून लोकवस्तीन पाविल्लो बिबट्याचो पेटो मेलो. 2 दीस उरलो उपाशी. साल्वार करपाचे राना अधिकारी आनी गोरवा सांबाळ अधिकाऱ्याचे यत्न निश्फळ. आनी जीसीए हाडची म्हायती हक्क कायद्याखाला उपाध्यक्ष दोतोर शेखर साळकारान उक्तायलें मत. केस सध्या आसा हायकोर्टांत. आरटीआय खाला नाका म्हण बीसीसीआय प्रमाणच जीसीएची भूमिका. आता खबरो विस्तारान. गोंय सरकाराच्या ऑडिटींग जाग्यार ना. म्हाले खापाल्यान अहवालांत हो प्रस्न काडला. सरकारी पैशाचो हाका लागून गैरवापर जावं येता असो भंय जीसीएन उक्तायला. सरकार वेगवेगळ्या खात्यांक दिता ते रीण वा अनुदानाच्या विल्याविशीं वट्ट 529 कोटींची 7,000 युटिलायझेशन सर्टिफिकेटां सरकारा मेरेन पाविल्लीं नात. ते शिवाय अनुदान घेवपी 190 स्वायत्त संस्थांनी ऑडिट रिपोर्टच दिल्ले नात. हातूंत 182 स्कुलां, कला संस्कृती खातें, पंचायत, पालिका प्रशासन, टावन प्लॅनर, शेतकी खातें अशीं म्हत्वाची खातीं आसात. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं हें अशेंच चल्लां. पळयात हो रिपोर्ट. सरकारी कामकाजाचे सार्वत्रिक नेमा प्रमाण एखाद्या कामा खातीर अनुदान वा रीण दिलां आसत जाल्यार ताचो योग्य कामाक विलो लागला म्हूण कळपा खातीर त्या खात्याच्या मुखेलान वर्सा भितर ते विशीं युटिलायझेशन सर्टिफिकेट घेवन ते अकावंट संचालकाक धाडपाचें आसता. मात सरकाराचे ऑडिटींग आनी अकावंटेबिलिटीची परिस्थिती पळयात. कितलेशेच खात्यांची फाटलीं वर्सां जालीं ही युटिलायझेशन सर्टिफिकेटांच आयिल्लीं नात. सरकारान दिल्ले 529 कोटींचे अनुदान आनी रिणा विशीं 6,972 युटिलायझेशन सर्टिफिकेटांतलीं 462 कोटींची 6,708 म्हणल्यार 96% सर्टिफिकेटां अकावंट संचालका मेरेन पाविल्लीं नात. फाटल्या 6 ते 7 वर्सांची ही सर्टिफिकेटां येवपाची आसात. पालिका प्रशासन खातें, पंचायत, कला आनी संस्कृती खातें, खेळां आनी युवा वेव्हार खातें, शिक्षण खातें असल्या म्हत्वाच्या खात्यांनी ही युटिलायझेशन सर्टिफिकेटां दिल्लीं नात. इतल्यान सोपूंक ना. खात्याक दिल्ले अनुदानाचो विलो कसो, खंय आनी कित्या खातीर लायलो हाचो ऑडिट रिपोर्ट प्रत्येक खात्यान अकावंट्स खात्याक दिवचो पडटा. हांगाय तीच परिस्थिती. फाटल्या 3 ते 6 वर्सांचे 583 अकावंट्स सरकारा कडेन येवपाचे आसात. सरकारी अनुदाना विशीं 190 स्वायत्त संस्था आनी खात्यांनी सरकाराक हे ऑडिट रिपोर्टच धाडिल्ले नात. तातूंत सरकारी अनुदान घेवपी 182 स्कुलां आसात. ते शिवाय कला आनी संस्कृती, मुखेल शार नियोजक, शेतकी, विज्ञान आनी तंत्रज्ञान, पालिका प्रशासन, पंचायत हे सारकिल्लीं म्हत्वाची खातीं आसात. सरकारा कडच्यान घेतिल्ल्या अनुदान वा रिणा विशीं युटिलायझेशन सर्टिफिकेटां दिलीं ना वा खात्यांचे ऑडिट रिपोर्ट दिले नात जाल्यार सरकारी पैशांचो संस्थांनी खात्या कडच्यान गैरवापर जावं येता. पर्रीकर सरकार हे गजालीची गंभीर दखल घेवन ते जाग्यार घालतलो काय आतां मेरेन चल्लां तशेंच चलपाचें? ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. म्हादय प्रकल्पाक जावपी थळाव्या लोकांचो विरोध थंड करपाचे यत्न कर्नाटक सरकारान मोठ्या प्रमाणात चलयल्यात. ह्या प्रकल्पाचो सगळ्यांत चड मार बसता ते कणकुंबीचे लोक आतां पयली भशेन पोटतिडकीन उलयनात. तांचे प्रस्न तडीक लावपाचें उतर थंयच्या आमदारान दिलां. थंयच्या लोकांचो प्रकल्पाक विरोध थंड जावप ही गोंयचे नदरेन म्हादय बचाव चळवळी खातीर हुस्क्याची गजाल. कणकुंबीचें चित्र आतां पयली भशेन ना, बदलत चल्लां. पळयात राकेश कानोळकराच्या ग्राउंड झिरो रिपोर्टाचो दुसरो आनी निमणो भाग. कळसा न्हंयतल्यान मलप्रभेत उदक सोडपा खातीर ह्या कालव्याचें काम सध्या चल्लां. कळसा ही म्हादय न्हंयची उपनदी. हो कालवो बांदपा खातीर कर्नाटकान त्या वाठारांत बऱ्याच सुवातींनी झाडां मारल्यात. ताका लागून माती भुसभुशीत जाल्ल्यान पावसांत सगळ्याक पालसणां कोसळपाक लागल्यात. कणकुंबी वाठारांतल्या कितल्याशाच घरांक ताचो मार बसला.
घरांक वेरो गेल्यात. कालव्या खातीर कणकुंबीच्या कांय शेतकाऱ्यांची जमीन गेल्या. पारंपारीक उद्योग वेवसाय शेताभाटांक काबार जाली म्हूण कणकुंबीचो लोक ह्या प्रकल्पाक पयलीं खर विरोध करतालो. मात आतां पयलीं भशेन आवाज दिसना. हालींच थंयचो आमदार तांकां मेळून गेलो. सरकारा कडच्यान जाय तो आदार दिता म्हूण लोकांक उतर दिवन गेला. कांय लोक मात अजुनूय सरकार दिता म्हणिल्ली लुकसाण भरपाय मेळटली म्हूण रावतात. ह्या टनेलमुळे गावाची 10 घर खचलेली आहेत. साईडची घरं आहेत ना, ती पूर्ण भेगाड गेलेली आहे. विरोध पहिला केलेला तर आता काय करणार, आता जायला पाहिजे नाही. झालं तर पॅक करून देणार हे सगळं गावाजवळचं, वरती हे घालून माती भरून देणार. पण आता कोण विरोध करीत नाही. आता कोण नाही विरोध करीत नाही. ते फुटलं, घरा फुटले ते काल बघून गेले, ते घेऊन आमदार येऊन बघून गेले. काय पैसे बिन दिले हे कसं घरांना ते मंजूर झाले, पैसे अजून दिले नाहीत. मंजूर झाले पण पैसे दिले नाही. कणकुंबीच्या देवळाची ही तळी कालव्याची माती व्हांवून ह्या तळयेत येता. हाचेर उपाय काडटा म्हूण सरकारान लोकांक सांगला. पाणी म्हणजे आम्हाला इथे तीर्थक्षेत्र देतो म्हणतात त्यांनी. तीर्थक्षेत्र आहे इथे, इथं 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 देवी तिथं आता आंघोळ करायला, इथे शिवरात्रीला शिगम्याला तिथं देतो म्हटलं त्यांनी पाणी तिथे. हा सगळं मंजूर झाले पैसे तिथे, पण अजून दिले नाही. गोंयच्यान म्हादय बचाव चळवळ चलोवपी वावुरप्यां खातीर कणकुंबीच्या लोकांचो आंदोलना खातीर मोठो आदार जातालो. पूण थंयच्या लोकांचो आवाज थंड करपाचे पद्दतशीर यत्न कर्नाटकान चलयल्या. तातूंत तांकां बरेपैकी यशय आयलां. हे कणकुंबीचे परिस्थिती वयल्यान सद्या तरी दिसता. गोंयचे म्हादय बचाव चळवळी खातीर ही एक हुस्क्याची गजाल. प्रुडंटा खातीर कणकुंबीच्यान राकेश कांदोळकार आनी चलचित्र खबराकार ओमकार फळारी. गोंयांत पयलेच फावट पुराय दीस स्कुलां सुरू जाल्यात. काणकोणा माशेचे निराकार हायस्कूल आनी पैंगीणच्या श्रद्धानंद हायस्कुलांत 8 वरां शाळा चलोवंक सुरू केल्या. हे नवे पद्दतीक लागून भुरग्यांक चड वेळ दिवंक मेळटलो. नव्यो नव्यो गजाली, तंत्र ही भुरगीं शिकूंक पावतलीं अशें शिक्षकांक दिसता. खेळ, कले सारकेल्यो हेर गजाली करीत 8 वरां शाळेंत इश्टामदीं काडप हाची भुरग्यांकय उमेद दिसता. पळयात बबेश बोरकाराचो रिपोर्ट. तशें पळोवंक गेल्यार 8 वरां शाळेंत रावन बेजार येना. खासा करून जेन्ना भुरगीं दिसभर आपल्या इश्टा वांगडा शिकपा बरोबर खेळ, कार्यावळी आनी हेर गजाली आसतात तेन्ना बेजार येवपाचो प्रश्नच येना. हो काणकोणच्या ह्या भुरग्यांचो अणभव. काणकोण माशेचे निराकार आनी पैंगीणच्या शारदानंद माध्यमीक शाळेंतलीं ही भुरगीं नव्यानूच सुरू केल्ले 8 वरांचे शाळेंत फाटले कांय दीस उमेदीन आसात. आमी त्या भुरग्यांक मेळ्ळे. In evening, we are sitting in a library or AV room. We just practice grammar or maths. Overall, how do you feel? Feel nice. I feel good of full day school because we get more interest in studies and we feel nice to come to school and enjoy with others. तांकां घरची आवय बापायची याद येना काय ते विचारून पयलें. You miss your parents at evening? No. Because it is very joyful here. निराकाराचो मुख्याध्यापक हेमंत कासार म्हणटा, नवे पद्दतीक लागून भुरगीं खूब नव्यो गजाली शिकतलीं, वेगवेगळे अणभव घेतलीं. एक्स्ट्रा क्लासी भितर आमी एक केलो म्हणटा आनी आमी नॉर्मल जो क्लासेस आसा तातूंत आमचे कडेन प्रत्येक क्लासान 45-50 स्टुडंट्स आसा ते डिवायड केला बेज्ड ऑन द क्वॉलिटी ऑफ द स्टुडंट्स. आनी पिरियड जो आसा तो एक क्लासाचो केला, जातूंत भितर टिचर एक सादारण 15 ते 20 जाणांच्या ग्रुपाक वेवस्थीतपणे सगळ्यो गजाली वेवस्थीत तरेन तांकां मांडपाक शकता, क्लियर करपाक शकता. ताजे भायर आर्ट एज्युकेशन, कंप्युटर एज्युकेशन, बाकीचे वेगवेगळ्या गजालीचेर तांकां पिक्चर्स दाखोवप, वेगवेगळे वर्कबूक दिवन तांचे कडच्यान काम करून घेवप. म्हणजे जें ट्रेडिशनल शिक्षण जें आशिल्लें, जें टिचर सेंटराचेर टिचर उलयतालो भुरगो कांय करनाशिल्लो, तें हळू आमी स्टुडंट सेंटर्ड केला. म्हणजे भुरगो काम करता आनी टिचर ताका फक्त जस्ट गायड करता, अशें तरेचें शिक्षण. शिक्षकय दिसभर भुरग्यांक खेळ, डान्स, संगीत हे सारकेल्यो हेर गजाली शिकोवंक बिझी उरतात. It will definitely benefit not only few students, it will benefit a larger group. म्हणजे सपोज जर डान्स क्लासेस समज जर स्कुलाकच दिले, आर्ट अँड कल्चर, इफ इट गिव्स डान्स क्लासेस टू स्टार्ट्स डान्स क्लासेस इन स्कूल जाल्यार सगळ्याक बेनिफीट मेळटले. आतां कितें जातालें, जे कोण पेरंट्स रेडी आसा जावं जांचे कडेन पयसो आसा तेच धाडटाले आपल्या भुरग्याक डान्स क्लासीसाक. जे कोण गरीब आसा तांकां शक्य जायनाशिल्लें. पूण तेच समज जर प्रत्येक स्कुलाक समज जर अशें धाडलें फूल डे स्कूल करून जाल्यार इट वील बेनिफीट अ लार्जर होल. आय फील. काणकोणच्यान आमचो खबराकार बबेश बोरकार. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.